नमस्कार. प्रुडंट मीडियाच्या हॅलो करियर या कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. 12वीचो निकाल फाटी जालो आणि आता सगळ्या भुरग्यांक व्यावसायिक शाखेन व्यावसायिक कॉलेजीन प्रवेश घेवपाची लगबग सगळ्यांची सुरू जाल्ली आसा. आणि अशा वेळार आमी एका अशा व्यक्तिमत्वाक मेळटात की गोव्यातले भुरगे बऱ्यांतल्या बरे कॉलेजीन वचचे ह्याच्या खातीर ज्यांनी ध्यास घेतला आणि प्रत्येक वर्सा बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजीन भुरग्यांची गोंयच्या भुरग्यांची संख्या वाडत आसा तांच्या खातीर. अशें व्यक्तिमत्व म्हटल्यार आर्यन मुष्टी फंडाचे डायरेक्टर वेंकटेश प्रभुदेसाई सर. सर हे तुमच्या कार्यावळीन स्वागत. सर आमी गोव्यान खूब हायर सेकंडरी आसा, विज्ञान शाखेचे आसात हायर सेकंडरी, नामनेचे हायर सेकंडरी आसा. तुम्ही ज्याच्या कडेन कोलॅबोरेशन केला ते मुष्टी फंडाची सुद्धा स्वतंत्र हायर सेकंडरी आसा. अशा वेळार आर्यन हायर सेकंडरीचें वेगळेपण कितें? हय, आतां कितें आसा, बऱ्योचश्यो ज्यो हायर सेकंडरी गोंयांत आसात, ऑलमोस्ट सगळेच हायर सेकंडरी, तांचे कडेन बोर्डान धाडिल्लो सिलेबस आसा. तो सिलेबस भुरग्यांक फक्त बोर्डाची एग्जामीक ज्यो प्रेडिक्टेबल एग्जामी आसात तांकां प्रिपेर करता, रायट. पण IIT सारकी एग्जाम घेतली किंवा बिट्साची एंट्रन्स एग्जाम घेतली किंवा NIT खातीर जे रिक्वायरमेंट लागता थंय एंटर जावपाक, तातूंत कॉन्सेप्च्युअल क्वेश्चन्स विचारतात. आनी कॉन्सेप्च्युअल सिलेबस जरी सेम आसलो तरी कॉन्सेप्च्युअल क्वेश्चन आन्सर करपाक तुमकां इन डेप्थ स्टडी लागता. ती बाकीच्या हायर सेकंडरीन करप हे ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल आसा. कित्याक तर भुरगे जे असतात ते हिट्रोजिनस असतात, बॅकग्रावंडान आयिल्ले असतात. ते कितें एंट्रन्स एग्जाम घेवन सिलेक्ट केल्ले नासतात. सो जाल्ल्यान तांकां तसली लेवलाची ट्रेनिंग दिवप हें फिजिबल नासता. जरी टिचरांक दिसता तांकां ते दिव्या तरी तांकां ते फिजिबल नासता, कित्याक तुमकां सांगलें तो ग्रुपूच हिट्रोजिनस आसता. पण आमी कितें करतात, आमी होमोजिनियस ग्रुप सोदतात. गोंयान इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू गेट दॅट होमोजिनियस ग्रुप. कितें जाता तर गोंय ल्हान आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल जे भुरगीं नंबर ऑफ स्टुडंट्स 10th स्टँडर्ड आन्सर करतात ती संख्या बाकीच्या स्टेटांक कंपेर केल्यार खूबच कमी आसा. तातूंत पर्यंत सायन्सी वचणारे इंजिनियरिंगाक वचपाचे भुरगे घेतले तर तांची पर्संटेज घेतली समथींग लायक 5%. ती पर्संटेज खूब कमी येता. मे बी एक 100-150 भुरगीं तुमकां मेळटले. तातूंत परत IIT लेवल आसपाची आनी ती कॅपेबिलिटी आसपाची ती परत खूब कमी आसात. सो जाल्ल्यान असली हायर सेकंडरी सगळ्या कडेन स्टार्ट करपाक जायनात. आनी त्या हायर सेकंडरीक एडमिशन घेवन तांकां तें जें आमी कमीट करतात तें करपाक त्या लेवलाचे भुरगे लागतात, कित्याक ते कॉन्सेप्च्युअल आसता हें तुमकां सांगलें. आनी दुसरी गोष्ट कितें आसा, आमकां बाकीचे हायर सेकंडरी करतात ते करचेच पडटा, कित्याक ते आमी पेरंट्सांक कमीट करतात की आमी तांकां सायमल्टेनियसली बोर्ड एग्जाम एज वेल एज सगळी एंट्रन्स एग्जामाक प्रिपेर करतात. आतां जर तुमी बाकीच्या हायर सेकंडरीचो शेड्यूल घेतलो आनी ती तेंची लिव्स आनी वेकेशन घेतली, ते इफेक्टीव जे तुमकां तास मेळटात शिकोवपाक ते खूब कमी असतात. आमी आमच्या हायर सेकंडरीक 2 वर्सांक एक बी मेजर वेकेशन. बाकीच्या हायर सेकंडरी एक प्रकारची बंधन असता, कारण बंधन म्हणटा गायडलायन असता. करेक्ट, आमकां बी गायडलायन्स आसात. आमी बोर्डाची गायडलायन आमी करतातच डेफिनेटली. पूण कितें आसा, हें सगळें कन्न आमकां 10 पटान चड करचें पडटा. जाल्ल्यान फर्स्ट ऑफ ऑल आमी वेकेशन घेवपाक शकनात. इवन आमी कंटिन्युअस वर्क करतात, हार्डली देर इज एनी ब्रेक. जर पेरंट्स एक दीस संडे सुटी दिनान बोवाळ घालतात, पूण तरी बी आमी बरेचशे तांकां संडे आपयतातच. वेकेशन गणेश चतुर्थीक जे आमचे मेजर वेकेशन आसता ते फक्त 5 दिसांचें वेकेशन आसता, समर ब्रेक नासता. ते हें सगळीं 2 वर्सां करप भयंकर कठीण आसा. आनी परत त्या भुरग्यांची लेवल आसपाक जाय तें ग्रास्प करपाची. तो हें सगळें करून आमी तो सिलेबस जशें आमी पेरंट्सांक कमीट केला तसो तो 2 वर्सां भितर कंप्लीट करतात. हें तुमी म्हाका सांगात सगळे हायर सेकंडरी कशें करपाक शकतले? दॅट इज सो मच ऑफ सॅक्रिफायस इनवॉल्वड. आनी म्हणून म्हाका दिसता तुमच्या हायर सेकंडरी येवपाक सगळ्यांची लक्ष लागून आसता की बाकीच्या हायर सेकंडरी दिवंक मेळना, कित्याक जे भुरग्याक जाय पडटा ते तुमी दिवंक शकता. सर हेका जर प्रवेश घेवपाक जाय तुमच्या हायर सेकंडरीन प्रवेश घेवपाक जाल्यार ती प्रवेश प्रक्रिया कशी आसा? तर आमी कितें करतात, जर आमी बोर्डाचे मार्क्स घेतले प्रवेश परीक्षा घेवपाक आनी तातूंतल्यान अशें आमी एक गायडलायन सेट केले जी पयली बोर्डाक जे 50 येतात किंवा 60 येतात तांकांच आमी घेतले, तर म्हाका दिसता हांव एक बी रँक प्रोड्यूस करपाक शकपाना. कित्याक तुमकां सांगलें, जे भुरगे खरेंच इंटेलिजंट असतात ते बोर्डा सारकी एग्जामी ज्यो प्रेडिक्टेबल असतात ते फक्त पाठ करून बरोवन तांकां ते मार्क्स मेळटात ते हुशार भुरग्यांक मेळपानात. कित्याक बोर्डाची अशी आसा गायडलायन्स की तुमी अशें जर बरयले क्वेश्चन तरी एन्सर बरयले तरूच तुमकां ते मार्क्स दितले. पूण हुशार भुरगे कितें जाता, इट इज अ इन्सल्ट टू देम की अशेंच बरयात तशेंच बरयात आनी मार्क्स घेयात. म्हण आमी कितें करतात, आमी एक 30% वेचेज बोर्ड एग्जामीचे मार्क्सांक दितात. पूण बाकीचो जो आमचो गायडलायन असतात, म्हळ्यार आमी एक वेगळी एंट्रन्स एग्जाम घेतात कन्सेप्च्युअल बेस्ड, आनी तातूंत जे परफॉर्म करतात तांकां आमी चड वेटेज दितात. प्लस आमचे कडेन आतां 9-10 फावंडेशन प्रोग्राम आसात गेले 2-3 वर्सांच्यान. म्हण आमकां पयलींच खबर उरता जो भुरग्याची ग्रास्पिंग लेवल चड कोणाची बरी आसा. म्हणजे आमकां 9th खबर आसता आनी तसल्याच भुरग्यांक आमी चान्स दितात कित्याक त्याच भुरगीं परफॉर्म करपाक शकतात. ओके, म्हणजे मागीर तुमी जे शिक्षण दितले तो खरो उपयोग जातलो. एब्सोल्युटली सगळ्यांक दिलेलो. नाव कमिंग बॅक टू युअर क्वेश्चन, जर तुमी म्हाका विचारलें तरी बी एवरेज बोर्ड पर्संटेज इज नॉट लेस दॅन 90. ती ह्या वर्साक आमी एवरेज जर काडली तरी ह्या भुरग्यांची पर्संटेज 92.5 येता आमकां एवरेज पर्संटेज. म्हणजे आमचे कडेन 85 to 90 आशिल्ले बी भुरगे आसात पूण ते ब्रायट आसात म्हणून आमी तांकां घेतलां. ओके
ओके, म्हणजे फक्त मार्क्स कितले पडटा हो एकूच क्रायटेरिया न्ही. ना ना ना. इनफॅक्ट इट इज अ इनवर्स रिलेशन बिटवीन बोर्ड मार्क्स अँड युअर अंडरस्टँडिंग अँड कॉन्सेप्ट्स. ज्यांचे खूप हाय पर्सेंटेज असता बोर्डाक, कित्याक ते पाठांतर करून मेळिल्ले असतात, प्रेडिक्टेबल एग्जामीक मेळिल्ले असतात, तांची इंटेलिजन्स लेवल मातशी कमी आसा अशें म्हाका दिसता. जर तुम्ही उदर म्हटलें की 10वेच्या भुरग्यांक कमी आसा, 12वेचे भुरगे कमी आसा, पण आमी पळयलां की बाकीच्या स्टेटी पेक्षा हांगा लिटरसी रेट किंवा एकंदर शिक्षणा बद्दल अवेरनेस जे आसा ते खूप आसा. हांगा शाळा बरे आसा, वेल इक्विप्ड आसा. अशे परिस्थितीन आमी जेन्ना अशे व्हडले व्हडले कॉलेजीस पळयता, IIT किंवा बिट्स पिलांनी, थंय गोंयकार आसात, तुमी तुमच्या सारके भरतात थंय, पण ती संख्या तितली आमकां दिश्टी पडना. हेजें कारण कितें? हय, बेसिकली तुमकां हांवें सांगलें, टोटल नंबर ऑफ स्टुडंट्स आन्सरींग IIT JEE जर गोंयान घेतली तुमी, तर इट इज नॉट मोर दॅन 150 इन अ इयर, रायट? बरोबर. जे पयली एग्जामीक बसतात इंजिनियरिंगाच्या, ते खूब कमी असतात. कित्याक तांचे अवेरनेस जे आसा, तुमी म्हळें लिटरसी हाय आसा, हें आसा, पूण अवेरनेस जे आमी स्कुलान तयार करपाक जाय, तें पयलीं साकून जायना. भुरग्यांक IIT सारकी अवेरनेस मेळटा 8, 9, 10 पासूनच, पूण तयारी उरपाक जाय त्या लेवलाची प्रिपरेशन करपाची. गोंयान तुमी पळयलां लिथार्जी खूब आसा. भुरग्यांक जर सांगलें तुमकां 1 वर्सांक तुमी प्रिपेर करा, तुमकां IIT मेळटलें, ते करतले, पूण पयलींच्यानच त्या साठी ओरिएंट जावपाची भायर आसा ते खूब आसा. थंय इनफॅक्ट तुमकां सरप्रायज जातलें की 8th साकूनच प्रिपरेशन करतात. हैदराबादात जर तुमी घेतले, सकाळी 3:30 क्लासी सुरू जातात. म्हळ्यार तें बी हांव म्हणना बरोबर म्हण, ते भुरगीं बर्नआउट बी जावतात मागीर, पूण एटलिस्ट अवेरनेस त्या दृश्टीन ओरिएंट करपाचें हें 8th साकून जावपाक जाय. जर तशें आमी केलें, 8th साकूनच जर ओरिएंटेशन तांकां दिलें, अवेर केलें, लेवल कितें आसा एग्जामीची, ही एग्जाम कशी डिफरंट आसा बोर्ड एग्जाम, स्कूल एग्जामा पासून, तर म्हाका दिसता भुरग्यांची थंय वचपाची संख्या वाडटली. फक्त हें 11वे 12वे जावपाना, 11वे 12वेच्यानच करून जावपाना. म्हणजे हें अवेरनेस आमकां खूब पयलींच्यान भुरग्यांक दाखोवचें पडटलें. म्हाका दिसता IAS आनी IPS सारखे परीक्षे सुद्दां बाकीच्या राज्यान खूब पयलीं तयारी करता, आमी ती तयारी करपाक फाटीं पडटा. जर तुमी पणजे तुमचें इन्स्टिट्यूशन आसा, मडगांव आसा, पण आमच्या गोंय राज्यान वेगवेगळ्या वाठारांत भुरगे शिकतात. कांय कारणां खातीर ते तुमच्या इन्स्टिट्यूशनान येवंक शकचे ना. तेन्ना तांच्यांनी आपले तयारी कशी करची? कारण तांकां एक करचें असो निर्णय काडटा, अरे आमी थंय वचना म्हणजे आमी एडमिशन मेळूं शकना. 2 गोश्ट्यो. एक म्हळ्यार खरेंच जर जेन्युइन भुरगे आसात, तर ते आमचे कडेन येतात, ट्रॅव्हल करून येतात. इनफॅक्ट तुमी पणजी सेंटराक घेतले, तर खुद्द पणजेचेच भुरगे चड नात. खुद्द पणजेचेच भुरगे मे बी 15-20 आसतले, पूण बाकीचे जे भुरगे आसात ते वास्को, फोंडा, म्हापसा थंयच्यान ट्रॅव्हल करून येतात. आतां दुसरी गोश्ट जाली, फॉर एक्झाम्पल कोण बिचोलीमच्यान आसा किंवा खूब फार ऑफ सांकळी आसा, ताका इंट्रस्ट आसा, तर तांणी तयारी पयलींच्यान करपाची आनी कॉन्सेप्ट ओरिएंटेड जें कितें तो शिकता तें आपल्या सारकी इनडेप्थ कळटा हें तांणी लक्षात दवरपाक जाय. तें जर कळ्ळें ताका, तर ताका चान्स आसा IIT वचपाचो, मे बी स्वताच्या बळाचेर. कित्याक आमच्या वेळार कोचिंग नाशिल्लें IITक. आमी कितें केलें, आमी तेंच केलें, जें कितें आमी शिकले तें इनडेप्थ शिकले. आमच्या वेळार डेडिकेटेड टीचर आशिल्ले, तांची आमी हेल्प घेतली, तांकां परत परत वचून त्रास दिलो, तांचे कडच्यान एक्स्ट्रॅक्ट केलें. ही जर त्या भुरग्याची तयारी आसा, ती तुका टीचर दिना म्हूण तूं ओगी बसनाका, त्या टिचराक फाटल्यान लाग आनी ताचे कडच्यान एक्स्ट्रॅक्ट कर. तूं इंट्रस्ट दाखय, देवान तुका तकली दिल्या, सो यू रीड रेफरन्स बुक्स. आजकाल कितें जालां, इंटरनेट आसा, तुमी खंयच्याय हातून आसले, कॉर्नराक आसले गोंयान, इंटरनेट आसा तुमचे कडेन, खंयचोय क्वेश्चन टायप केलो तुका रोखडे आन्सर मेळटा, खंय ताजे आन्सर अवेलेबल आसा हे रेफरन्सेस मेळटात. फायन. सो जाल्यार आयची भुरगीं एक्सक्युजेस दिवपाक शकनात, कोचिंग ना, हें ना, तें ना. कितली की इन्फॉर्मेशन इंटरनेटाचेर अवेलेबल आसा, बुक्स अवेलेबल आसात, लायब्ररी आसात, जी तुमकां बुक्स जाय ती आज केन्नाय तुमी पटकन 5-6 दिसान मागोवपाक शकतात. सो यू हॅव टू डिपेंड ऑन यू फायनली. ओके सर, तुम्ही म्हटलें की तुम्ही दक्षिणेक आसा म्हणजे मडगांव आणि पणजे आसा, तशीच अशी केंद्रां आनी उगडपाची तुमचो मानस आसा किंवा अशें जावं शकता? आणि म्हाका दिसता जशें आमी चल्लां गोंयान, ह्या जर 10वी पर्यंत भुरगीं अभ्यास करनात, फक्त बोर्डाक बायहाट करून आन्सर करतात, टिचर व्हडले इंट्रस्ट घेनात भुरग्यांक इन डेप्थ शिकोवपाक, जेन्ना पर्यंत ती परिस्थिती गोंयान आसा तेन्ना पर्यंत म्हाका दिसता 2 सेंटरां वयर सर्वायव बी जावपाना, ती सुरू केल्यार बी बंदच जातली. कित्याक हाजी तयारी हांवें म्हणल्या भशेन पयलींच्यानूच सुरू करपाक जाय. जर सगळीं स्कुलां टिचरांनी, प्रत्येक सायन्स आनी मॅथ्स टिचरांनी ठरयलें की बुकान आसा ताजे परस आपूण चड शिकयतलो, तांकां रेफरन्स बुक्स कितें सांगतलो, बाकी कडेन वाचून तांकां आमी इंट्रस्ट जनरेट करतले तांचे कडच्यान, तर मागीर फिजिबल आसा. मे बी आफ्टर 5 to 6 years फ्रॉम नाव अशी तयारी आमी पयलींच्यान केली तर फिजिबल आसा, पूण सद्याची कंडिशनां फिजिबल ना. 2 सेंटर खूब जाली, प्लस गोंयान कितें आसा, एक बाउंड्री टू अनादर बाउंड्री इज 5 hours, सो 2 सेंटरांच म्हजे दृश्टीन खूब जाली गोंयान. ओके सर, वदळच्यान तुमी कन्सेप्ट ह्या गजालीची खूब स्ट्रेस दिलो की मुळात ती संकल्पना समजून घेवप, ते पाठांतरान घोकंपट्टी न करता. तेन्ना म्हाका दिसता हांगा ह्या परिस्थितीन टिचरांची भुमिका वाडटा आणि भुरग्यांची आसाच. तेन्ना हे जे स्कूल लेवलचे टिचर आसात तांकां तुमचें कितें सांगणें की कशा प्रकारे विज्ञान किंवा गणित जो आसा तो बऱ्या तरेन भुरग्यांक समज. आतां तुमी जर पळयली रेफरन्स बुक्सांय म्हळें, इंटरनेट म्हळी, बरीचशीं बुकां आसात,
ती NCERT इन डेप्थ कळचे खातीर तुमी रेफर करपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल फिजिक्सान आसा हेलिडे आनी रेझनिकाची 2 बुकां, इतली बरी बूक आसात, तातूंत प्रत्येक कॉन्सेप्ट्स इन डेप्थ सांगला. हे टीचर रेफर कित्याक करनात? 8वेच्या भुरग्याक ते थंयच्यान सुरू करून 10वी पर्यंत ती बुक सोंपयनात कित्याक? हो म्हजो क्वेश्चन आसा. पण टिचराची जर तयारी असली, आपूण वाचतलो, ताज्यान ताजें बी नॉलेज वाडलें, ताकाय दिसता आपूण भुरग्याक स्कूल लेवला परस चड प्रिपेर करता, फायनली हो भुरगो खंय तरी बऱ्या कडेन वतलो, बरें शिकतलो, इन डेप्थ शिकतलो, हें ताका समाधान मेळटलें. म्हणजे प्रत्येक टिचरान थोडे तरी भुरग्यांक, हें जरी सगळ्यांक न्ही जालें, एक 10-12 भुरग्यांक प्रत्येक स्कुलांतल्या आसतलें, टॅलंट आसतलें. जर तुमी पयलींच्यान ताका जर एनकरेज केलें, टॅलंट वाडटलें. आणि तशी जर तांची तयारी केली, म्हाका दिसता आमी गोंय आमी बाकीच्यो स्टेटांक एक एग्जाम्पल म्हण दवरपाक शकतात. वी कॅन पूट गोवा ऑन द एज्युकेशन मॅप ऑफ इंडिया. बरोबर. सर, फाटल्या दिसांनी हांवें पेपरार जेन्ना बातमी वाचली तेन्ना ते बातमीन अशें आयलें की तुमचेच इन्स्टिट्यूशन 8वी पर्यंत वर्ग सुरू कर 8वेच्यान वर्ग सुरू करूंक सोदता. हो कितें एक संकल्पना आसा? गेल्ली 9 वर्सां हांवें जस्ट 9वी वर्स कंप्लीट केलां गोंयांक एज अ कोचिंग इन्स्टिट्यूट आनी मुश्टी फंड आर्यानाचें आमचें आतां 3री वर्स. आमी पळयलें की भुरगे पर्संटेज घेवन येतात हांवें म्हणल्या भशेन, पूण कॉन्सेप्च्युअली शेकी आसतात. जर आमी तांकां पयलींच धरलें, 8वेच्यानच धरलें आनी 8वेच्यानच तांकां ओरियंट केलें न्ही ह्या एग्जामी खातीर, आनी जें कितें सिलेबसान आसा ताज्या परस 5 पटान शिकयलें. म्हणजे ते फूल टायम स्कूल आसतलें? ते फूल टायम स्कूल आसतलें. इट इज अ स्कूल. कितें जाता, जर आमी कोचिंग मोडान वर्क केलें न्ही, जेन्ना ते स्कुलान वतात थंय तांकां एक सांगतात, आमचे कडेन दुसरें सांगतात, मागीर ते बरें इंटेग्रेट जायना आनी भुरगे बरें सिस्टमॅटिकली प्रिपेर करपाक शकनात. म्हण आमी कितें केलें, आनी गव्हर्मेंट इज व्हेरी कोऑपरेटीव, सो आमी तांकां कन्विन्स केलां. सो मोस्ट प्रोबेबली आमकां नेक्स्ट इयर एप्रुवल मेळटलें 8th स्टँडर्ड. सो आमी बरे टॉप 50 भुरगे वेंचून काडटले जांकां इंट्रस्ट आसा. सो इंटरव्यू प्रोसेस आसतली आनी ताचे 7th स्टँडर्डाचे मार्क्स पळयतले. ICSE, CBSE, गोवा बोर्ड स्कुलांतल्यान 50 भुरगे वेंचून काडटले आनी तांकां सिस्टमॅटिकली आमी ट्रेन करतले 5 वर्सां, 8वी, 9वी, 10वी, 11वी, 12वी. आणि मागीर तुमी तेन्ना रिजल्ट पळयात आनी सद्याचे रिजल्ट पळयात. देर वील बी हेल ऑफ अ डिफरन्स. देर वील बी. कित्याक हांव तुमकां सांगता, हांव स्वता मॅथ्स शिकयतां, पुराय मॅथ्स 11वी-12वी शिकयतां. जेन्ना उबो रावता पयली क्लासाक म्हज्या सगळीं 90-95% भुरगे असतात, पूण तांची लेवल पळोवन म्हाका रडपाक येता, इतली वायट लेवल आसता. सो एवरी टॉपीक हॅज टू बी स्टार्टेड फ्रॉम स्क्रॅच, 0 लेवल, अज्युमिंग दॅट भुरग्यांक कांयच खबर ना, आनी मागीर आमी त्या लेवलाक व्हरतात. जस्ट इमॅजीन करा, आमचे कडेन 3 वर्सां एक्स्ट्रा आसात आनी ते भुरगे आमचे कडेन 11वेक जे सगळे बरे करून शिकिल्ले येतात, तर तांचोय त्रास वाचतलो. आनी जाल्यार कितें जाता, खूब भुरग्यांक कोप अप करप बी डिफिकल्ट जाता. म्हण आमी ह्या स्टेजार हें प्रोजेक्ट करतात की आमी भुरग्यांक फक्त IIT व्हरनात किंवा बिट्साक व्हरनात. सद्याक म्हजो एम आसा तांची लेवल रेस करप, ज्या लेवलाक ते आयले आमचे कडेन, आनी भायर वतना ती लेवल आसता तातूंत जमीन अस्मानाचो अंतर आसता. इतलें हांव तुमकां सांगता. आनी तुमी जे परत परत ह्या गोष्टी स्ट्रेस दिता की कन्सेप्ट क्लियर आसा, म्हाका दिसता खंयच्याय जे शिक्षण घेता ताचो बेजूच हो आसतलो की ते कळप वेवस्थीत आनी ताचो उपयोग आपल्याक जावप न्ही. जेन्ना ते आमचे कडेन जरी 2 वर्सां, लेट्स से 10वी पर्यंत तांणी कांयच शिकलें ना, 2 वर्सां तेंचे स्ट्रक्चर्ड ट्रेनिंग आमचे कडेन वतात, ताज्यान जरी ते GEC आनी PCC आनी खंय जॉयन जाले, तर तांचो जो एप्रोच आसता तो कंप्लिटली डिफरंट आसता, कित्याक ते कॉन्सेप्च्युअल लर्निंगांतल्यान गेल्ले आसतात. सो इंजिनियरिंगाक किंवा मेडिकलाक किंवा खंयच्या प्रोफेशनल कोर्साक तो एप्रोच इम्पॉर्टंट आसा. जेन्ना तो कळटा तुमकां एप्रोच, यू वील बी सक्सेसफूल.